मडगावच्या नेहरू स्टेडियमाचे पाखे पिड्ड्यार जावन सकयल पडपाच्या मार्गार आसा। पाख्यांचे चॅनले कळमेल्यात। हुमकळपी पत्रे रस्त्यावयल्यान वचप्यांचो जीव घेवपाक शकतात असो भंय लोकांनी उक्तायला। गेट नंबर 8 वयल्या पाख्यांचे पत्रे धोक्याचे जाल्यात। बरेच पत्रे कळमेल्यात। संबंधितांक हे खबरच ना काय पळोवंक नासलेले वरी करतात तें कळना। खेळा मंत्री रमेश तवडकाराक सांगतकच दुरुस्ती करून घेता अशें त्यांनी सांगलें। खंय तरी मडगाव स्टेडियमाची परिस्थिती बिकट जाल्या, वयले पत्रे सुटले आनी खंय तरी वारे येत जाल्यार लोकांचेर पडून दुर्घटना घडपाची शक्यता आसा। हे तुमी कशें पळयता? म्हाका आज सकाळीच कळ्ळें म्हाका। आज हांव वता आसतना हांव ताची विजीट करता, म्हजे डायरेक्टराक घेवन विजीट करता आनी समजा तात्काळ जी गजाल करपाक जाय ती तात्काळ संग्राम करता। सम मेजर आसत जाल्यार थोडो वेळ लागतलो, पण आयच्या आज इन्स्पेक्शन करून जे आसा न्ही तो विशय आसा न्ही सकाळ घेवपाचो प्रयत्न। सो कितें आनी कितें चेंजीस करपाचे कितें आसा स्टेडियमा? चेंजीस करपाचे नंतरचे, म्हणजे आत्तां जे आसा बाबा अशें वादळ आसतलें, बाकी सगळ्यो गजाली येतल्यो, तातूंत मध्ये आत्त करणे कितले गरजेचे आसा आनी ते कितले हानिकारक आसा हें सगळें हांव वचून सायड स्पीड केले नंतर हांव म्हज्या डायरेक्टराक हांव डायरेक्शन दिता। आमी आयज आसा मडगाव नेहरू स्टेडियमाचेर आनी ह्या स्टेडियमाची तुमी परिस्थिती पळोवपाक शकता। हे जे वयर रूफ आसा पत्र्याचे ते खंय तरी पत्रे सगळे तेजे जे चॅनल आसा ते तुटले आनी खंय तरी पत्रे सुटोन आसा। आनी तुमी पळोवपाक शकता की हे जे पत्रे आसा ते जर मोठो वारो येयलो जाल्यार वाऱ्यान वचोन जे रस्ते आसा सायडीन रस्त्याचेर लोक यो वच करता त्या वाऱ्यान पत्रे खंय तरी लोकांचेर पडोन कितें तरी दुर्घटना घडपाक शकता। अशा परिस्थितीन ह्या जेन्ना स्टेडियमाची परिस्थिती आसा हांगा खंय मायनर बारीक बारीक भायर काम चालू आसा, जेन्ना काम चालू आसा, जेन्ना ऑथॉरिटी आसा हांगा ह्या स्टेडियमाक तेन्ना कोणाचेच ह्या गजालीचेर लक्ष ना। आयज अशें दिसून येता की सगळी ऑथॉरिटी जी आसा ती खंय तरी दोळे बंद करून बसल्या। जेन्ना मोठी दुर्घटना जातली तेन्ना खंय तरी तुमकां जाग येतली अशी परिस्थिती ह्या स्टेडियमाची जाल्ली आसा। आनी खंय तरी आतां जे ऑथॉरिटी आसा ह्या स्टेडियम जे कोण हँडल करता तेंच्यांनी खंय तरी बेगींतल्या बेगीन हितून लक्ष घालून खंय तरी हे दुरुस्ती करपाची गरज आसा। फाटल्या दिसांनी एक खंय तरी बोवाळ जातालो, खुबशे पयशे ह्या स्टेडियमाच्या रिनोव्हेशनाक मोडलेले आनी खरीच आतां ह्या स्टेडियमाची परिस्थिती पळोवपाक गेल्यार सगळे जे वयले चॅनल आसा ते कळमोन आसा आनी हे जे वयर पत्रे घातलेले आसा ते केन्नाय वारो येयलो जाल्यार उडोवन वचोन खंय तरी सायडीन लोकांची घरां आसा आनी रस्ते जे आसा रस्त्याचेर लोक यो वच करतात तेंचेर पडपाची शक्यता आसा।